गुवाचो गो वास मारता कोणाला कोल्ले उदक ते ड्रेनेजाचे वास येता सारको घाण मुठी वास आनी जे ट्युरिस्ट येता ते पळोवन हिंगा वोकारे काडून तेवटेन वयता. कसकशीच घाण हितून सोडली हांगासर आनी ही सगळी भावांनी बी हांगासर दर्याक वयता हाला. बागा नुस्तेकारांचो कुरीस ह्या वाठारांत गेली 2 वर्सां सिवेजाचें उदक दर्यांत सोडटा. कित्येक जाणांक सांगले मात कोणूच ताचेर कारवाय करना म्हण स्थायीक नुस्तेकार सांगतात. जो व्हाळ पावसाचें उदक सोडपाक दवरला तातूंतल्यान कोण तरी बंड करून सिवेजाचें उदक अधून मधून सोडटा आनी ताका लागून ह्या पुराय वाठारांत दुर्गंधी पसरिल्ल्याचें ते सांगतात. हे उदक दर्याच्या उदकान मिक्स जाता आनी ट्युरिस्ट तातूंतच न्हाता. तांची ल्हान ल्हान भुरगीं ह्याच हळशीक उदकान हात घालून खेळटा मात तांकां हें उदक कसलें ताची कांय खबरपात नाशिल्ल्याचें हे नुस्तेकार सांगतात. खंय तरी ही दुर्गंधी आनी हें उदक जिवाक माल आसा देखून हाची दखल घेवन प्रशासनान ताचेर कारवाय करची अशी मागणी हांगासरले स्थायीक नुस्तेकार करतात. म्हजें नांव रॉनी पिटर फेर्नांडीस, हांव नुस्तेकार भागांतलो. रन कितें जालें हांगासर? हें कोण सोडटा कांय सजमना. वाव हो सगळे हेचो पावस नासतना कसकशीच घाण हितून सोडली हांगासर आनी ही सगळी भावांनी बी हांगासर दर्याक वयता हाला. आनी हे आमकां सगळे इफेक्ट जाता हांगासर. आनी ह्या हितून पळय आतां भुरगीं हेमी तांकां हांवें सामान वयर काडल्या हेमी ती हितून न्हाता. ही घाण कोणाची हे हॉटेल घरांची कोणाची तरी आसतली कित्याक हांवें सावन थकलो खूब जाणांक. म्हणजे कितें सिवरेजीचें उदक टॉयलेटीचें हेजे कोण आतां पळय जाल्यार गॅस्टां दोग जाणां वोंकली सोमती वासान वोंकली आनी आमकांय तो आमी व्हडें तेकले नुस्तें वांटायताले तर वोंकोंक येना फुडें हांवें तुका सोमतो डायरेक्ट म्हणटा तुका फोन मारला आनी यो म्हणून सांगला ह्या कारणाक लागून. केन्नाच्यान उदक हांगा सोडलें वयता हें? 2 वर्सां जालीं चालू हे चुकोन सोडटा. आतां हें 15 दीस नासलें. हें आयज पळय जाल्यार कशी सोडून दिलां पळय. म्हणजे 15 दिसांनी उदक सोडटा 8 तें? दिसांनी 15 दिसांनी केन्नाय 2 दिसांनी सोडटा. ओके. पावसा बारो चडूच म्हणजे हे आतां सगळे हॉटेल लॉबीज बीन आहा तेंचें उदक तेंचेच आसतलें कोणाचे तरी हांगासरले. घाणी पडल्या? घाण वोंकोंक येता सारकें वोंकोंक येता ही घाण. हे लोकेशन हे खंय पडटा सारकें? हें बागान आमचे रिवर आशिन आमच्या नुस्तेकारांचे फुरी आसा पळय सर. म्हणजे नुस्तेकाराचो खरी म्हणजे ज्या जाग्यार तुमी नुस्तें इकता बागान नुस्तें वाटायता थंय? ओके. केन्नाच्यान आतां सोडलें हें सकाळच्यान? हें आतां 12 सुमार 12 म्हणजे आतां आयजूच? आयजूच तें आतां सोडल्यान वोंकोंक येयलें आमकां ती वाटायता वोंकोंक रावंक जाय इतलो वास सारको. मातशें व्हरोन दाखयता म्हाका खंयसून येता उदक कितें तें? पळय यो हांगासर हें आतां सुकलां सगलें. हें पळय घाण चल्ल्या हें सारकें चल्लें रिवराक आनी हो हांगासर व्हणो पडलेलो आहा त्या व्हण्यान उदक रावता सगळें. ही भुरगीं न्हाता पळय त्या भुरग्यांक हांवें सगळ्यांक सांगून आतां काडल्या बाबा हें 30 वॉटर म्हणून उदक में उदक मातशें पळय सरा म्हणून हांगा कितें फुटलें आनी ताका त्या बऱ्या उदकाचेर वचून हांवें हात पांय धुवंक लायले तांकां नांग लायले. हे आतां कितें ड्रेनेज आहा ही? हे वाव हे ड्रेनेजी वाव हेतूंतल्यान मागीर पावसाचें उदक वचपाचें पळय तें. पावसाचें हें उदक आतां सगळ्यांक इजी पडलें ना. सोडलें हितून भितर सगळें आतां सिवरेज टॉयलेट उदक ड्रेनेज सगळें हांगाल्यान सोडटा पळय. घाण पळय वोंकोंक येता वास म्हणटा पळय. गॅस्टां वोंकली मी हांगासर वोंकली हाला. रणी बाबा आतां तुवें म्हटल्यार आतां 2 वर्सां जालीं हे उदक भायर हांगासर सोडटा हे हॉटेल लॉबीज. केन्ना कोण एक्शन घेवंक ना हेचेर? हांवें सांगलें खूब जाणांक मागीर कोणें हें करूंक ना. कितले जाणांक सांगून सोडलें हेंच वता करया हें करया तें करया तरी म्हणून आयज कोणें सांगलां आयज करया म्हणून म्हाका. म्हजें नांव अल्विरा. अल्विरा. गोन्साल्वीस. तुमी बागा बिचारूच आसतात न्हू हांगासरली तुमी? जे उदक हांगासर आतां रिलीज जाता पळय ते ड्रेनेजींतल्यान कितें गटर आहा थंयसून हें कितें म्हूण कसलें उदक आतां हें कितें तुमकां कसलो त्रास जाता हेचो? कितलो त्रास जाता? सगळ्यो खूब वास येता सारको घाण मुठी वास आनी जे ट्युरिस्ट येता ते पळोवन हिंगा वोकारे काडून तेवटेन वयता आनी तेच सारकें एक जिवाकूय माल न्हू हे कित्याक ते हिंगा रेस्टॉरंट शेकांचेर बसून खावपाक पिवपाक घेता तेंकां पिवपाक कशें जातलें घाणीन. तांकां खबर ना हे कसलें तें? तेंकां खबर ना पूण ते सारको गुवाचो गो वास मारता कोणाला कोल्ले उदक ते ड्रेनेजाचे कितें टॉयलेटींतले ते कितें कांय समजना आमकां. कोण सोडटा पूण आतां कितें आयडिया हेजी? ती म्हाका कांय खबर ना कोण. पूण हे खंयसून येता आतां उदक हें? हितूनसून येता पळय हे हितूंतल्यान येता आनी केन्ना केन्ना येता रिलीज जाता हे उदक? ते मोदीत ते अचानकूच ते केन्नाय सोडटात म्हणजे मोदीत सारके 8 दिसान 15 दिसान बीन तशें? ओके. आनी तुमी आतां हांगासर आसतात तुमचो बिझनस आसा नुस्त्याचो हांगा ट्युरिस्ट येता हेंकां कशे तरेन त्रास हो? ट्युरिस्ट म्हणजे ते ट्युरिस्ट
टुरिस्ट म्हणटाय बागा बिचाचे व्हडलें नांव बीन म्हणटा आनी ह्या बागा बिचार येवन आमकां असल्यो घाणी घेवच्यो पडटाय. बेडार सुद्दां पळय हिंगा बेडार सुद्दां कोण बसोंक सोदिना. बसोंक सोदिना. तुमचे कडेन लोकल ट्युरिस्ट आसता पळय तेंकां चलता तें, पूण इवन बरो ट्युरिस्ट आसता पळय तो बरो ट्युरिस्ट बागान येवपाचेंच बंद केलो असल्या कामा खातीर. हे ते एक ड्रेनेजाचे हिंगा भितूनय ड्रेनेजी सोडटात ते बॅक वॉटर्सान, लायक थंयसून सोट्या खूब वास आक्को हेवटेन आक्को. लोक हिंगा नुस्तें मारता, लोक ते नुस्तें मारता आनी हिंगा लोक फ्रेश नुस्तें गावता म्हणून धांवन बागान घेवपाक येता नुस्तें. तेंकां बाबड्यांक कितें खबर हें नुस्तें कोल्लें हें उदक, हें मरीन लायफाक पासून हें माल जाता. रिवरान आतां ते कुसलेलें उदक सोडटा पळय ते लायक पयलीं काळ हें केन्ना जायनासलें, आतां एक खूब वर्सां जालीं चालूच सारकें. पण आता केन्नाच्यान हे उदक हांगर सोडलें वयता? आतां सद्या हिंगा म्हाका एक 3 वर्सां जाल्या हांव हितून आहा म्हाज्या बिझनसाच्या हितून. सो 3 वर्सां जालीं हांव पळयता हें लायक पावसाचें जाल्यार पावसाचे मदत पावसाच्याय दिसांनी सुटाक येता. 3 वर्सां जाली अजून खंयचीच कन्सर्न ऑथॉरिटीजान हांगासर लक्ष मारूंक ना. ती खूब कंप्लेनी दिल्ल्यो दिसता लोकल येवन. कंप्लेनी दिल्ल्यो पूण कांय एक्शन ना हेचेर. ओके. कितें आतां एज अ लोकल एज अ फिशरमॅन तुमचो बिझनस आसा हांगासर, कितें तुमी कितें सांगूंक सोदता ह्या हेचेर आतां? हांव आतां एकूच सांगूंक सोदता की ऑलरेडी ट्युरिजम गोंयान देंवलेलें आसा. सो वी हॅव टू लायक आमकां तें दामून दवरूंक जाय जाल्यार एटलिस्ट तेंकां कितें पयलीं एनवायरमेंट क्लीन आसूंक जाय, नेचर. सेकंड थिंग तेंकां सर्विसूय आतां सर्वीस पासून तुमी बरी तेंकां दिली आनी हो वास ते घाण घुट्टी घेतली जाल्यार कितें म्हणून हें ट्युरिजमाकूय अफेक्ट जातातूच न्हू. लोक हिंगा कोण डिसंट कस्टमर बीन कोण येवचे ना, डिसंट ट्युरिस्ट येवपाचे तर बंद जाला ते जालात. आनी ह्या घाणी खातीर आतां हांव नको कितें म्हणून ते ट्युरिजमाचे तरी सोडूत लोकलांचो तो धंदो हिंगा नुस्तेकार आमचे आहा पळय ते बाबडे कितक्या त्रासान नुस्तें मारून घेवन येता. ते लोक हिंगा पयसून येता तेंकां हिंगा वास घेवन ते वकारे काडीत वयता. म्हणजे इतल्यो घाणी पडलेल्यो हांगासर खूबच सारक्यो खूब. हिंगा उबे रावकूच जायना आमकां. सध्या आमी पावलेले आसा बागा बिचाचेर. जो जागो आसा हो आसा बागा बीच म्हणजे एक फेमस बीच ज्या जाग्याचेर आमचे गोंयकार जे आमचे नुस्तेकार जे ट्रेडिशनल आमचे नुस्तेकार जे आसा हे आपले नुस्तें मारून जे हांगासर विकपा खातीर येतात पळय त्या जाग्याचेर सध्या आमी आसा. थेट आतां बागा बिचाचेर जर तुमी पळयत जाल्यार एंट्रन्साक जे कोप्यान आसा पळय तें हें लोकेशन आसा आनी फुडल्यान तुमकां बोर्ड दिसता बागा बीच, सेम तेच लोकेशन आसा त्या जाग्याचेर सध्या आमी आसा. हांगासर आतां येवपाचें कारण म्हणजे एक इशू हांगासर जाल्लो आसा. तो इशू म्हणजे थेट आतां म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळोवंक शकता एक कपेल आसा आनी कपेलाच्या सायडीक तुमी पळोवंक शकता हांगासर एक ड्रेनेज आसा. ह्या ड्रेनेजींतल्यान काही जे हॉटेल लॉबीज आसा पळय व बाकीचे जे हांगासर बिझनस आसा तेंचे उदक जे आसा हे थेट हांगासरल्यान ते रिलीज करतात. आतां हे उदक कसलें हें आमकां अजून खबर ना, पूण इतलो ह्या घाणीचो वास मारता थेट आमकां हांगासर रावपाक जायना, इतलो वास हांगासर पडलेलो आसा. आनी हो वास जो आसा हो हांगासर आमकांच न्हू, हांगासर सरावंडींग जे लोकल फिशरमॅन आसात व जे ट्युरिस्ट गोंया भोंवपा खातीर येता आनी थेट ते भेट दितात पळय ते बागा बिचाचेर जेन्ना ते भेट दितात तांकां हांगासर हो वास सोसूंक जायना, इतलो हांगासर वास पडलेलो आसा. आतां थेट हे उदक जे आसा हे हांगासरल्यान जो एक ड्रेनेज आसा त्या ड्रेनेजांतल्यान हे उदक जे आसा हे रिलीज जाता. आतां हे उदक खंयचें हे आमकां अजून कळना, पूण इतलो वास आनी घाणी पडलेली आसा हांगासरल्यान. हांगासर आमचे जे लोकल नुस्तेकार जे आसात पळय तेंच्या कडल्यान जेन्ना आमी जाणून घेतलें की हे उदक जे येता पळय ते उदक खंयचें येता तर तेंच्यांनी आमकां सांगलां आमकांय खबर ना, कित्याक एक टायम हे हॉटेल लॉबी जे व्हडली हॉटेलां जी आसा पळय तेंचे उदक एक टायम आसूं शकता, पूण इतलें उदक घाणीचें आसा की एक टायम हे ड्रेनेज आसूं शकता, हे सिवरेज उदक आसूं शकता. मागता कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन जाता इतल्या बेगीन हांगासर येवन लक्ष मारचो. मागता पंचायती कडेन व त्याच प्रमाणे जी कन्सर्न ऑथॉरिटीज हांगासर आसा तेंच्या कडेन मागता की जाता इतल्या बेगीन ह्या स्पॉटाचेर येवन पळोवचें, पाहणी करची, इन्स्पेक्शन करचें आनी हे जे उदक हांगासर घाणीचें जे रिलीज जाता पळय तें उदक बंद करचें. आतां तुमकां सांगूंक सोदता की जे हे उदक रिलीज जाता हे थेट बागा बिचा वयल्यान रिलीज जाता हांगासर आनी जो हांगासर फुडल्यान जो दर्या तुमकां दिसता पळय तेका तें उदक मिक्स जाता. हांगासर सारको त्रास जाता तो म्हणजे ट्युरिस्टांक व दुसरो म्हणजे हांगासर जे लोकल आमचे ट्रेडिशनल जे फिशरमॅन जे आसात पळय बागा बिचार तेंकां त्रास जाता, कित्याक ते नुस्तें मारून हांगासर जे बागा बिचाचेर विकपा खातीर येता तेंकां पांय घालपाक सारको त्रास जाता. आनी हेच नुस्तें जें आसा पळय ते आमचे लोकल लोक नुस्तें घेतात आनी आपल्या घरांनी वयतात, पूण तेंकां हेचो भरपूर त्रास जाता. दुसरो विशय सांगपाचो म्हणजे की जेन्ना हे टॉयलेटीचे हे सिवरेजीचे व ड्रेनेजीचे उदक जेन्ना ह्या दर्याक मिक्स जाता तेन्ना कितेंय सिकनस जे आसा हे जावं शकता. कित्याक तुमी ह्या दिसांनीच पळयला डेंगू मलेरिया कितलोसोच ह्या दिसांनी स्प्रेड जाल्लो आसा.
पूण आतां आमी जर पळयत जाल्यार आतां सारको पावसाळो सोंपलेलो आसा आनी इतलें वत पडलेलें आसा, पूण हें उदक येता तरी खंयसून? जर पावसाच्या टायमार जर हें उदक येयलेलें जाल्यार आमी म्हणूंक शकता की खंय एक टायम हें पावसाचें उदक आसूं शकता, पूण आतां हें उदक पावसाचें ना. जेन्ना लोकल फिशरमॅना कडल्यान जाणून घेता तेंच्यांनी आमकां सांगलें हें उदक जें आसा हें थेट जे व्हडली व्हडली लॉबीज आसा, व्हडली व्हडली हॉटेलां आसा पळय, तें उदक जेन्ना तेंचें ओवरलोड जाता, जे फूल जाता तेंचे टँक्स, तेन्ना हें उदक ते चोरयांनी हांगसर रिलीज करता, अशें आमकां सोर्साच्या म्हायती प्रमाणे कळलेलें आसा. आतां जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया आमी लोकल फिशरमॅना कडल्यान वो हांगसर कांय ट्युरिस्ट आसा तेंच्या कडल्यान की ते जे उदक रिलीज जाता तेजेर कितें म्हणूंक सोदता. अशीच अपडेट तुमकां आमी जे बागा बिचाचेर जे उदक हांगासर सिवरेजीचे वा ड्रेनेजचे रिलीज जाता तेजे बद्दल दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे बागा बिचा वयल्यान.